रामा जो आसा तो झुजतालो गोंया खातीर आनी गोंयचे खातीर. तातूंत आतां लॉबीज असतात गोंयांत काम करतात त्यो. ते कॅझिनो लॉबीज आसा, ड्रग्स आसा, प्रॉस्टिट्यूशन आसा, लँड माफियाज आसा, असे जायतेच लॉबीज काम करतात. आनी हांकां सपोर्ट करपी असेंब्लीन बशिल्ले आसात. तर आतां रामा कसो सांगतलो तो मास्टर माइंड कोण तो. आतां जे 7 जाण दवरल्या तुमी तांच्या कडेच्यान तुमी उगडून काडपाक जाय आशिल्लें की तो मास्टर माइंड कोण तो. तुमी लोकांक पिशान काडटा, गोंयकार तुमकां पिशे दिसल्यात. तुमी तुमच्या काळजांत दया ना, तुमकां मनीसपण ना हें तुमी दाखोवन दितात. आनी जे भाशेन तुमी देवाक फटयला तशें तुमी रामाकूय फटयतात. तर हांव मागता सगळे गोंयकारांनी एकवटान रावचे आनी रामाक न्याय दिवपाक आमी लास्ट पासून ट्राय करीत रावतले. देव बरें करूं.